नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टी कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार आसा. सद्याक तुमकां खबर आहा, गोंयांत राजकारण पेटिल्लें आसा आनी तातूंत भितर काँग्रेसी भितर दोन ग्रूप जातात काय कितें अशे तरेचो एक वातावरण तयार जाल्लें आसा. दुसरे वटच्यान गोंयांत अलायन्स जावचें काय जावचें ना हाजेरूय चर्चा चालू आसा. ह्या आमच्या साश्टीकारा ह्या माध्यमांतल्यान आमी हाजे पयलीं सदांच म्हणल्यार की बीजेपी कडेन जर झगडटले जाल्यार सगळे विरोधी पक्षांनी एकठांय येवन झगडपाक जाय. पूण तरी आसतना ग्रावंड रियलिटी कितें आसा? खरें तें अलायन्स जावपाक जाय, जावपाक नाका, कारण बाणावली आनी वेळ्ळी हे दोन मतदारसंघाक जंय आम आदमी पार्टीचे आमदार आसात थंयचे काँग्रेसचे कार्यकर्ते म्हणटात की आमकां अलायन्स नाका, कारण आमी 2 वेळा दाखोवन दिल्ले आसात आमची स्ट्रेंथ. तरी आसतना आम आदमी पार्टीक हे सीट कित्याक दिवपाचें आमी असतांचे आसा. आनी ह्याच हाजेर आमी चर्चा करपाक हांगा आपयल्यात ते वेळ्ळेचे ब्लॉक प्रेसिडेंट, काँग्रेस ब्लॉक प्रेसिडेंट फ्रँकी रॉड्रिगीसांका. फ्रँकी येवकार तुका. नमस्कार. फ्रँकी, सगळे गोंय म्हणटा बीजेपीक डिफीट करपाक जाय आनी ते म्हणटा की बीजेपीक जर डिफीट करपाक जाय जाल्यार एंटी बीजेपीचे जे जे कोण आसात ताणें एकठांय येवन 1 to 1 फायट दिवपाक जाय. आनी अशें की ताका लागून आम आदमी पार्टीक काँग्रेसीन बरोबर घेवन तिणें मुखार वचपाक जाय अशें तरी आसा. तुमी वेळ्ळे म्हणटात अलायन्स नाका, नाका. कारण कितें? आता तू म्हणटा एकटे येवन झगडून डिफीट दिवपाक जाय बीजेपीक तर डिफीट दिवपाकूच जाय. पूण जेन्ना डिफीट दिता तेन्ना बाबा हू इज स्ट्रॉंग होल्ड आसा ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन्स हे आसूंक जाय. बाबा अलायन्स आमी तुका अलायन्साचेर आमी हें करना. अलायन्स आमी नाका कित्याक म्हणटा, सी वी हॅव अ स्ट्रॉंग होल्ड इन वेली, बेनावली. आमचें स्ट्रॉंग होल्ड आसा थंय. काँग्रेस इज अ बेस्ट थिंगाचें. सो आमी लास्ट टायम जेन्ना कॅप्टन सावथा हितून लोकसभा हितून तेन्ना वी हॅव गिवन अराउंड 11,000. येस, वी वर द हायस्ट हितून आमी वेल्डीन हितून. सो सेकंड जिल्ल्या हितून सेकंड म्हणल्यार आमचो बाबजी लिव. सेकंड टायम आमी ताका जिखून दाखयला जेन्ना एमएलए थंयच तेगेल होम ग्राउंड सावथाचो. आनी वी हॅव गिवन मोर दॅन 2,000+ वोटींग आमी ताका विकली. तुगेले जर कंपॅरिझन केलें ऑफ असेंब्ली इलेक्शन, करेक्ट. थंय काँग्रेसीचो सावयो क्रुजाच्या कडेन जिखला ओन्ली बाय आय थिंक 169 Exactly. जिखला. आनी थंय बी एट दॅट टायम इट वॉज अ 4 कॉर्नर फायट. रायट. आमचे आप आशिल्ले, काँग्रेस आशिल्ले, आमचे आरजी आशिल्ले आनी टीएमसी आशिल्ले. हे 4 जाण आशिल्ले. एनसीपी 5 जाण आशिल्ले. आनीक जर तूं म्हणटा जिल्ला पंचायत जर पळयलें जाल्यार झुरियो हो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आशिल्लो आनी इसाका आपाचे आशिल्ले. करेक्ट. सो वोट हे आशिल्ले ते अराउंड 2,300 सुमार लीड झुरियोक मेळ्ळ्या. येस. सो अशें कितें लास्ट टायम तुमी थंय हारपाचें कारण कितें काय म्हणून? लास्ट टायम हारपाचें म्हणल्यार पळय आतां फर्स्ट ऑफ ऑल बेंजामीन आमी टिकेट एस्पिरंट म्हणून आमी काँग्रेसीन जॉयन जालो. लास्ट मिनट साबियोक काँग्रेसी टिकेट जाली आनी हो रिजायन जालो, टीएमसीन जॉयन जालो. सो दॅट वॉज वन स्प्लीट. आनी ताणें 4,139 कितें आनी काँग्रेसीकूय मार पडलो तो कित्याक ही वॉज एन एस्पिरंट ऑफ द काँग्रेस टिकेट म्हणून काँग्रेस म्हणटा पयलीं भोंवलो. सो लोकूय डिवायड जालो. सेकंड स्टिंग ऑपरेशन एक जालें, which is done by the Aam Aadmi is accepted. So तो इफेक्ट पडलो. स्टिंग ऑपरेशन ते म्हणटात की दे वॉन्टेड टू शो दॅट काँग्रेसीन कॅन्डिडेट म्हाका खबर ना आम आदमीन केला काय ना ते म्हाका खबर ना. पूण काँग्रेसीन कसले कॅन्डिडेट दवरल्यात हे दाखोवपा लागून ते स्टिंग ऑपरेशन जाल्लें म्हणटात ते. अशें म्हणून तशें न्हय, पूण तेमी मुद्दम केलें म्हणून हीज कलीग आमचे कलीग आनी म्हाका ही इज क्लोज टू मी ऑल्सो. ही हॅज एक्सेप्टेड इट. इज रॉंग. तेच करप नासता म्हणून ताणें सांगलां म्हाका. पूण मागीर तुमी कितें बोवाळ कित्याक केलो तर? सो सी इट वॉज प्रूव्ड, सारको प्रूफ जावपाकूच जालो न्ही बाबा ताणेंच केला कितें हें जालां तें प्रूफ जाल्यारूच कोणें कितें करूं मेळटालें ना, अदरवायज हें जायना. सो तूं म्हणटा की मेन म्हणटात ते तुमचे दावो आसा की वेळ्ळी म्हणटा तो पयलीं साकून काँग्रेस बेस्ट. सगळे इलेक्शनाक थंय एक 2-3 हे जर सोडले जाल्यार एक आमचे फिलीप आयिल्लो, मागीर एक बेंजामीन आयिल्लो, रायट. मागीर ताचे पयलीं आमगेलो मानो एकदा आयिल्लो. अदर दॅन द काँग्रेस. येस. सो वोट स्प्लीट जातात
सो हे वोट स्प्लीट जावपाक जायना अशें तुमच्या या म्हणजे लास्ट टायम म्हाका एक सांग थंय तुज्या वेळ्ळीक सावयोक तिकेट दितले हे जवळपास कन्फर्म जाल्ले लास्ट टायम पयलीं जावन आसलें. ना ऑलरेडी लोकांनी चिंतिल्ले येस ताका लागून आमचो पयलींचो बेंजामीन. बेंजामीन न्ही आमचो जिल्हा मेंबर हो आशिल्लो प्रेसिडेंट आशिल्लो तो तुमगेलो साऊथ गोवा प्रेसिडेंट आशिल्लो पळय तो तांटो रिजायन जाल्लो ताका दिता म्हणून हय हय करज्यो. जो हय आनीक ताज्या फाटल्यान अकस्मात बेंजामिनात थंय मुखार आयलो सो हे कितें कशें काँग्रेसीचे जे हे आसात लिडर आसा ते सारके डिसिजन घेनात काय म्हणून ना हांव सारकें डिसिजन अशें हांव तेजें म्हणटा पूण हांव कितें म्हणटा जेन्ना कोणाकूच पार्टीन इंडक्ट करता येस वी आर ऑल वेलकम बिकॉज पार्टी डिस्ट्रॉंग करतले सगळे येवपाकूच जाय एकटें येवपाकूच जाय कोणा तरी भायर आसा ताका भितर घेवपाकूच जाय बट डोंट एस्पिरंट्स तांकां बाबा तुका तिकेट तुकाच मेळटली अशें म्हणून घेवप नासता सो ते मागीर अशें करता तिकेट दिना ते उडी मारता परत. ना पूण एक सांग म्हाका ते जर तिकेट मेळना तर तुवें येतले कित्याक ते तेच म्हणटा न्ही पूण हांव तेच म्हणटा तांकां घेताना तो बाबा तुमी तिकेट एस्पिरंटा लागून जॉयन येता हें विचारपाक जाय न्ही ते विचारून ताका बाबा सांगप नाल्यार यू हॅव टू वर्क फॉर द पार्टी एटलीस्ट फॉर 5 years यू हॅव टू वर्क फॉर द पार्टी एंड देन आस्क फॉर द तिकेट तूं जॉयन जावन एटलीस्ट 5 वर्सां तरी तुवें काम करपाकूच जाय पार्टी वांगडा तूं जॉयन येता एक दोन म्हयन्या सावन जॉयन येता आनी तिकेट मागता आनी तिकेट दिना जाल्यार तूं डिझायन जाता आनी यू आर डॅमेजींग द काँग्रेस. ओके सो थोडे आमचे वोटर्स जाल्ले आपण काँग्रेस म्हणून भोंवता आनी त्या वोटर्सांक घेवन तूं रावता सेपरेट ओके तेन्ना आनी काँग्रेसीक मार येता. सो कोणे उडयले सीट तुमगेले वेगळे सीट उडयले कोणे पळय आम आदमीन उडयले का काँग्रेसीनूच उडयले काँग्रेसीचे असे बॅड डिसिजनाक लागून सांगपाक म्हणलें पळय थंय आर्जीनूय वोट काडले हांव ना म्हणप आर्जी आयले आनी आर्जीन खूब वोट काडले वीच वी डिडंट इवन एक्सपेक्टेड 2000 वयर काडले इतले वोट काडटलो म्हणून आमी इलेवन दवरले 1000-1500 काडटलो अशे हातून बेंजामीन आयलो बेंजामीन भायर सगळो 4000 काडले 4000 वोट काडले 6000 गेले वोट डेफिनेटली इट इज बॅकफायर फॉर बॅक इफेक्ट एका काँग्रेसीक सो काँग्रेस थंय आनीक हें जाली बट खारको खोर वर्कर आमी काँग्रेसचो आसलो ते रावले ना न्ही पूण थोडे कितें जाता तुगेले फॉलोवर आसता मुगेले थोडे फॉलोवर आसता तांचे थोडे फॉलोवर आसता ते भायर सरले. सो आनीक मागीर तसलें बाणावले कितें जालें तर बाणावले सेम हे जालें बाणावले लास्ट मोमेंटाक एकल्याक कोणाक हाडलो मागीर ताक दिन महादेव दुसऱ्या कडेन हे जालो परत ताका सांगला परत तो काँग्रेसीक हे जालो पूण थंय उलोवपाचें म्हणल्यार पळय आमी कोण म्हणटाले यू आर नॉट डेट फेवरेट टू विन देर हय तो म्हणटाले ना आतां दोन 3 दीस पयलीं टीएमसी आपण भोंवतालो तो डायरेक्ट काँग्रेसीक आयलो थंयच फेट येता न्ही सो तेन्ना कितें जाता लोकूय बेजारता मागीर हेवूय घेवन पार्टी घेवन भोंवता तिवूय पार्टी घेवन भोंवता लोकूय बेजारता मागीर आनी लोक फेटाप जावन मागीर दुसऱ्याकूच वोट मारता. हय सो ताका लागून म्हगे क्वेश्चन आशिल्लो आतां जर दोश दिवपाक जाय कोणाक दिवपाचो लोकांक दिवपाचो काय तुमच्याच ओन पार्टी डिसिजन जे घेतात तांकां दिवपाचो लोकांक दोश करूनय फायदो ना आनी पार्टीनूय मातशें चिंतूंक जाय पार्टीक हांव दोश अशें म्हणटा पूण पार्टीन चिंतूंक जाय बाबा ताका घेताना आमी कित्याक म्हणून अशें घेवप जाय बाबा यू हॅव टू वर्क देन तूं बी विथ द पार्टी सो प्रूव युअरसेल्फ दॅट यू आर फॉर द पार्टी एंड देन तूं आस्क फॉर द टिकेट. सेम फ्रँकी आतां एकादी नावेली जावपाक शकता आतां सो कितें आसा अजुनूय म्हणजे थंय नावेलीक आमच्या काँग्रेसीचो आमदार ना सद्या ना हय सद्याक ना आतां BJP जाय. उल्हास देयकार म्हणटा आसा पूण थंयचे जर वोटींग पॅटर्न जर पळयलो तर थंय बीजेपी जिखून येवपाक शकना वोटींग पॅटर्न जाल्यार जर हाजे पयलीं जर आमी सगळे जर पळयले जाल्यार लास्ट टायम पसून कितें जालें थंय वालांका रावले मागीर सिप्रू रावलो मागीर आमगेलो पयले आमदार आमगेलो आवर्तन रावलो एक मुस्लीम सो ती वोट सगळी 500 वोटांनी हो आयलो आमचो बीजेपी म्हणल्यार अशें सगळें जर कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार पळयल्यार वेळ्ळेचो आनीक हाजो नावेलीचो सीट हे फकत डिसिजन सारकें ना डिसिजन ना हाका लागून हे जालें डिसिजन सारकें ना म्हणून सांगता कितें आनी थंय सेम जालें पार्टी लिडर आसा आमचे आसा पार्टी वांगडा आसा ते स्पीड येता आनी मागीर कॉन्टेस्ट करता तशें जावपाक जायना. हय सो बाबा तुका एकट्या टिकेट दिली एवरीबडी हॅज टू सपोर्ट हिम गिव हिम विक्टरी
And Baba, yes, we work with him till 5 years. तो म्हाका तेच भंय दिसता ते आतांय बरो जातले काय म्हणून. कारण पळय थंय हो आशिल्लो तो आमचो बीजेपी जिखून आयिल्लो Naveli. नावेली. 1 वर्स पयलीं थंयचे तो सिप्रू जो इंडिपेंडंट आशिल्लो ताका काँग्रेसीन आपल्याक भितर घेतलो आनी ताका प्रोजेक्ट डायरेक्ट तोंडार सांगूंक ना, एक प्रोजेक्ट केलो. सो ही वील बी नेक्स्ट कॅन्डिडेट फॉर नावेली. ताजे फाटल्यान आतां आनी आमचे प्रतिमाक घेतला. प्रतिमाक घेतले ते बरें आहा. आनी एक बोवाळ जाता की वालांका वूड बी द काँग्रेस कॅन्डिडेट इन नावेली. आनीक चर्चिलान तो सांगला आपूण ट्राय करता म्हणून. Yes. आनी नाय जाता आनी तो तेय सांगता नाय जाल्यार रावतलेच म्हणटा. नाही तर रावतलेच म्हणटा. सो इट इज सामके डॅम क्लियर दॅट वालांका इज कॉन्टेस्टिंग आनी जर ताका दिलें ना जाल्यार थंय एटलिस्ट 3 कॉर्नर फायट जातली. सो हे कशें कित्याक लागून जाता? पळय आता आमचो प्रेसिडेंट गिरीश बाबान सांगला की सी यू ऑल हॅव टू कम. तिकेट ताणें क्लियर म्हणला तिकेट एस्पिरंटाल आमी घेना पूण एवरीबडी आय एम वेलकमिंग टू द पार्टी टू स्ट्रेंथन द पार्टी. सो आतां ही इज क्लियर इन हीज मायंड. ताणें आतां म्हणला न्ही बिकॉज पार्टी तुका तिकेट दितली अशें जायना पूण तुमी जॉयन जावं स्ट्रेंथन द पार्टी. आतां फाल्यां ही रिजायन जावपाचो हांव शेर पडना बिकॉज एकट्या तिकेट दिली आपूण इंडिपेंडंट बसतले तें जावपाक जायना. पूण फ्रँकली तुका हे अशें कितें दिसता पळय तुका पार्टी स्ट्रॉंग करपाक जाय. ज्या दिसाक थंय तुगेलो कॅन्डिडेट डिफीट जालो करेक्ट त्या दिसाकून ते स्ट्रॉंग करपाक स्टार्ट करप न्ही ते. पूण आमी वेल्ली सोडूं ना. वेल्लीच म्हणना हांव टोटल तुका गोंयचे आनी तुका हे म्हणटा नावेलीचेच धरया. रायट. ज्या दिसा जर हे जाल्लो आवेर्तान सारको ना अशें धरया. आवेर्तान जर वीक आशिल्लो किंवा नाशिल्लो ताका लागून तो पडलो अशें धरया. सो दुसरो कोण आहा तो दुसऱ्या दिसाकून स्टार्ट करपाक जाय न्ही. तो कोणताय कॅन्डिडेट आयडेंटिफाय करून फुडले 5 वर्सां ताणें काम करपाचें. 5 वर्सांनी हो काँग्रेसी कॅन्डिडेट आसतलो अशें जावपाक जाय काय ना अशें आशिल्लें. See, this I cannot exactly explain to you, but high command आमचे हाय हे आसात त्यांनी एक्चुअली बसून ते करप आसता. बसपाचें बाबा सगळ्यांक एकटें हाडप आसता. बाबा यू स्टार्ट वर्किंग. बाबा इट इज नाव युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी. हें करून कोणाक तशें हें तुगेलें सारकें आसा कोणाक तरी करून हें ताणें दिवपाक जाय. बाबा यू वर्क. बाबा तुगेलो बेज रेडी कर. सो पार्टीकूय इजी पडटा मागीर. हें सारकें. पण तें जावना. बट इन फ्युचर वी वील ऑल्सो प्रपोज टू द फ्युचर खंय तुमगे इलेक्शन तेन्नाच लोकां भितर घेवपाक सोदता तुमी. ना तशें जायना न्ही. प्रतिमा म्हणटा आपूण फाटली 2 वर्सां जॉइन जावपाक सोदता भितर घेवना म्हणटा. पूण ताका ही सेड समबडी इज आन्सरेबल फॉर दॅट ऑल्सो. तें म्हणटा न्ही कोणा आपल्या भितर घेवना त्या कोणा तरी आपल्या आन्सरेबल आसा ताका. पण आता हू इज आन्सरेबल ताणें तें सांगलां तुमकां. बट आय डोंट नो बिकॉज यू आर इन द काँग्रेस. ताका काँग्रेसीत जे भितर कितें चल्लां तें सारकें चल्लां ना म्हणून. ना पूण मेन म्हणटा कशें आसता फ्रॉम सदांच काँग्रेस आपूण क्लेम करता वी आर फ्रॉम द ग्रासरूट. येस ग्रासरूटाक कन्सल्ट करता काय म्हणून असले डिसिजन घेता आसतना. ना आतां आमी लास्ट 4 years आमी आसा पण आमकां सद्दां मिटिंगेर येवन आमकां सांगलां बाबा येस यू आर ग्रासरूट वर्कर्स. सो तुमी बाबा तुमी भोंवता तुमी कोणाक कॅन्डिडेट जावं कितें तुमी सांगप आसता. सो यू गो विथ द टीम. कोण सांगता कॅप्टन सांगता आसतलो. ना कॅप्टन ना प्रेसिडेंट आमी आसतना आमी ताणें क्लियर आमकां क्लियर सांगलेलें सी यू आर गोइंग टू गिव द नेम्स. आनी जिल्ल्या टायमार आमकां आमी नांवां दिल्या. आमी 2-3 नांवां हें करून तांकां सजेशन बट फायनली दे सिलेक्टेड. बट वी हॅव प्रपोज द नेम्स. ओके. आनी एक्शन घेतलें आमची नांवां. ओके. सो तुमगेल्या ब्लॉकाक कन्सल्ट करताले. सो तूं म्हणटा कन्सल्ट करताले अशें तर जालें जाल्यार सावयो डिसिल्वा म्हणटा ताका जिल्ला आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटा वेल्यान एक दीस अकस्मात ताका काडटात. आतां जें कितें अमित पाटकराक जाला तेंच एक थोडे तेंप पयलीं सावयोक जाला. करेक्ट. कित्याक लागून काडटा कांय खबर ना. कोण येतलो कन्सल्ट ना. सो मागीर तूं म्हणटा ग्रासरूट वर्कर्साक विचारून जर हे डिसिजन घेतात. सावयोचें एग्जाम्पल घे. विचारिल्ले कोणाक? सी सावय दिसलो ह्या टायमार ऑब्जर्वर आयिल्लो गोंयान. सो ही हॅज कम आनी आमचे वांगडा मिटींग घेतलेली. सो इट इज ऑल ओवर दिस इज रुटीन ऑल ओवर इंडिया. सो वी एक्सेप्टेड इट बिकॉज इट्स सर्वे बाय द ऑब्जर्वर्स. ओके. आनीक
आमी ओके म्हणलें कित्याक ऑल ओव्हर इंडिया करता जाल्यार कॅरी ऑन. सो हांवें सर्वे केलो आनी ताणें ते सर्वे केली, सगळें गेले. सडनली अशें डिसिजन आयलें की सावयो रिमूव्ड फ्रॉम द पोस्ट. हम्म. बट आमकां इतलें जावपाक जाय आसलें बाबा तो आमकां रिपोर्टान प्रेझेंट करपाक. हांव तेंच म्हणटा, सावयोक तरी सांगिल्लें बाबा तुका तुका अमक्या अमक्याक लागून काडटात हें सांगिल्लें काय ना. पयलीं काडलें आनी मागीर रिजल्ट सांगलें? रिजन सांगूंकच ना, पण आउट केलो न्ही. हय. कशें जालें? So तेच म्हणटा, सो स्टील वी वॉन्टेड टू नो द रिजन. तूं एक मान्य करतालो जेन्ना तुजो थंय हो आयलो, क्रूज आयलो, जिखून आयलो, तेन्ना तुजे वेळेक काँग्रेस आसा काय ना म्हणपाक अशें आशिल्लें, बिकॉज ऑफ थंय बेंजामिना लागून थोडे फुटून गेल्ले, मागीर थोडे फिलीप नेरीचे थोडे हे आशिल्ले ते Correct. वेगळे आशिल्ले. Correct. सो ती पार्टी थंय सामकी फ्रॉम द स्क्रॅच म्हणटा तशी बांदून काडली. सारकें. हय, ताका लागून आफ्टर तुगेले आमचे कोण ते लोकसभा हातूंत भितर इतले लीड मेळपाचें कारण तें एक आशिल्लें. रायट. तेन्ना आम आदमी पार्टी म्हणटाले की ना आमकां लागून वोट मेळ्ळे. सो दॅट झेडपी हातूंत भितर ते कोणाक लागून वोट मेळ्ळे ते दाखोवन दिलें. करेक्ट. सो हे सगळे सावयन केलें. सेवन. त्या मनशाक जेन्ना काडटात तेन्ना एटलिस्ट एक उतरान तर सांगप हें दिसना तुका? आमकां दिसतालें हांव सावे फुडें गेलो, बाबा अशें कशें जालें रातचें म्हाकाय आयलें आनी सावे फोन केलो, अशें कितें जालें. सो वी ऑल्सो वॉन्टेड टू नो इट. बट आय स्पोक टू सावेन मागीर म्हणलें बाबा सी फ्रँकी, वॉट हायकमांड डिसिजन टेक्स वील एक्सेप्ट इट एंड वी वील गो विथ द पार्टी. ओके. वी वील नॉट स्टॉप द वर्क. आमी काम करुया फॉर द पार्टी and let high authorities realize it. What is the situation? What was the situation before and now? So let according to that we will work. आनी सेम हे रिपीट जालो वेन आमकां अमित पाटकराक काडले. अमित पाटकराक जो डिस्चार्ज तेन्ना अमित पाटकर हांगा तियात्र पळयतालो मडगांव रवींद्र भवना बसून. अशें म्हणटा सारकें. ना तो आशिल्ले दिसा रवींद्र भवनाक आशिल्लो. त्या दिसा जाणटा रवींद्र भवन सारकें एसी चलना आनी हें चलना म्हणटा इश्यूय काडिल्लो त्याच दिसा. सो हे जर सगळें जर पळयलें जाल्यार मेन म्हणटात ते परत मुगेलो तोच प्रश्न आहा. ग्रासरूट लेवलची पार्टी म्हणटात, ग्रासरूट लेवलाच्या मनशाक हांगा खरोच कन्सल्ट करतात किंवा मान दितात काय म्हणटा? सी जेन्ना हांव म्हणटा आतां तुका हांवें सांगलां ग्रासरूट लेवलाचेर म्हणजे आमकां मिटींग घेवन आमीच वी हॅव ऑल द BLAs 1 आसा, आमचे BLA 2 आमचे सगळे आसा. आमी मिटींग घेता, ब्लॉक रेडी आसा आमचो. वी आर टेकिंग द मिटिंग्स. लास्ट बिफोर संडे आमी मिटींग ब्लॉकाक घेतले अलॉंग विथ आवर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, न्यू डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जाला ताजो. अशें न्ही की आमकां कन्सल्ट करना अशें न्ही, बट हायर लेवलाचेर कितें आसा दे टेक डिसिजन्स वीच वी आर नॉट इन्वॉल्व इन टू दॅट. सो पयर वेणुगोपालाक जेन्ना सावयो मेळ्ळो तेन्ना कितें डिस्कशन कितें जालें हें सांगलें तुमी? हें सगळें कितें चल्लां तें सांगलें? सी आमीतूय येयला पयलीं हांव प्रेसिडेंट तोय आयिल्लो, तोय मेळ्ळा आनी ही हॅज एक्सप्लेन वॉट वॉज द सिच्युएशन आनी हाव वॉज द पार्टी आफ्टर डिफेक्शन आनी तेजेर ते सगळें डिस्कस जालां म्हणून ताणें आमकां सांगलां. इवन सावी हॅज स्पोकन टू हिम. बाबा सेम थिंग बाबा जेन्ना डिफेक्शन जालें नोबडी वॉज रेडी टू कम आउट. तेन्ना एक कोणाक फोन करून खंय धांवताले कशें भोंवताले कितें हांवूय जाणा की सावी फोन करून सावी म्हणटा ना रे बाबा काणकोण आसा, कोण म्हणटा सांगी आसा, कोण वाळपय आसा. हें जालें. हांव कितें केन्ना हांव मुगे भोंवता म्हाका सावेची गरज पडना, हांव सावेकूय करतालो फोन. सो तो म्हाका मेळच नासलो. हें फुटपा आशिल्लें ते सांगताले आफ्टर डिफेक्शन. आं. नॉट बिफोर. सो दॅट टायम दे हॅव ग्रोन अप अलॉंग इवन विथ कॅप्टन. कॅप्टन दॅट टायम वॉज नॉट इवन MP जावन नासलो, पण तेच्या पयलीं ही ऑल्सो वॉज बिल्डिंग अप दॅट पार्टी. ही हॅज ऑल्सो गॉन टू द ग्राउंड. सो फ्रँकी आतां आमी ही भासाभास थांबयता आसतना अशें जर अजून जावूं ना डिसिजन असं जालें काँग्रेस, आम आदमी पार्टी गोवा फॉरवर्ड आनी मे बी RG ऑल्सो एकठांय येवन जर इलेक्शन लडयलें जाल्यार वेळ्ळेचो सीट तांचो सिटींग MLA आशिल्ल्यान आम आदमीक वतलो. पाणवलेचो सीट तांचो सिटींग MLA आसल्यान आम आदमीक वतलो. सो वॉट वील बी युअर तेन्ना तुमचो स्टँड कितें आसतलो?
सी हांवें पयलींच म्हणलां वी आर नॉट रेडी टू अलायन विथ आम आदमी बिकॉज तांचो तो फर्स्ट ऑफ तांगे ऑर्गनायझेशन सारकें नाच organization ना ऑर्गनायझेशनच ना आनीक सांगपाचें म्हळ्यार तांचो बेजूच तर आमी सगळो फिनिश केला कॉन्स्टिट्युएन्सीन सो वी आर स्ट्रॉंग आनी आमचे वेस्टर्न आमचे वेस्टर्न काँग्रेसीचे सो देर नो चान्स ऑफ अलायन्स ऑफ आम आदमी विथ काँग्रेस पार्टी सेंटराकूच तर ताणें विड्रॉ केला भायर सरला जाल्यार ना आतां हे कित्याक अलायन्स करून फुडें सरता येवपाक जस्ट बिकॉज फॉर द सर्वायवल ऑफ No, दीस but- टू कॅन्डिडेट्स तुगेले प्रेसिडेंटान वेलकम देम न्ही. see we also have spoken to president agora तो म्हणटा welcome see welcome करा what are their views we will take into consideration आम बोले आम पया म्हणटा बट आम मुगेल ऑब्जेक्शन बिकॉज ऑफ तांचे बेजूच ना ऑर्गनायझेशनूच ना आनी ओनली बिकॉज ऑफ दीस टू कॅन्डिडेट्स आतां MLAs आसा ते फॉर देट सर्वायवला लागून ते अलायन्स येता काँग्रेसीक गोंयान सेंटरा तो भायर सरल्या सो हांगा कित्याक जाय सो आनीक हे दोन सोडून हे दोन जागे सोडून आनीक आता आनी base ना खंयच ना तांकां कांयच ना आनी आसा थंय आमी ताका काँग्रेसीन कामां केल्ली आसा कित्याक आमी जिल्ला दोनूय कॅन्डिडेट आमी काँग्रेसीचे आसा म्हणून. सो देर इज नो चान्स ऑफ सो काँग्रेसीन कितें करपाक जाय आतां आपली स्ट्रेंथ खंय आहा ते पयलीं जाणून जावन घेवपाक जाय. काँग्रेसी खबर आसा सगळें बाबा आपले बेस्ट खंय आसा वेर वी कॅन वीन सो फर्स्ट तांकां सांगपाचें बाबा तूं अलायन्स जाता जाल्यार बाबा दीस थिंग्स बेस्टर्न सो वी वील नॉट कॉम्प्रोमायज ऑन दीस सीट्स जाल्यार तुमी रेडी आसा जाल्यार लेट देम कम एज एन आम आदमी आनी जिखून दाखोवन दी ओके. कम एज एन आम आदमी कॉन्टेस्ट एज एन आम आदमी पार्टीचेर आनी जिखून दाखोवया सो एक आतां म्हाका तो परत लास्ट क्वेश्चन जर अजून जावना तें पूण जालें जर जाल्यार वॉट वील बी युअर स्टँड. जालें जाल्यार देन वी वील सीट वील आमी सावियो डिसिल्वा आमी सगळे बसतले विथ अ ब्लॉक वील टेक अ डिसिजन what is to be done and we will definitely approach to president and we'll see आनी प्रेसिडेंट आयकून जाल्यार न्यू पार्टी कितें ताका बेजान जावपाचें न्यू पार्टी म्हणल्यार ते गोवा काँग्रेस कितें ही आतां आमी एक्चुअली पळय म्हणटा तशें ही आमी मिडियाचेरच आमी पळय पेपरार वी ऑल्सो सिंग आनी कोण हाडटा ते गोवा बट सी लेट अस नांव आयल्या वेट मरे. नांव आयलें पूण कोण आसा ते आमकां खबर ना न्ही सो तुमगेल्या चोरवेला गट आशिल्लो मनीस आहा बट तो ताणें एक्सेप्ट केला पळय म्हणटा आनी मिडियाचेर ही इज दे आर फ्रॉम माय पीपल सो वाय शुड नॉट आय स्टँड विथ देम सो he has resigned he accepted he has resigned from the Indian National Congress so there are no chances only बाबा तो काँग्रेसीचे जे तेजे आसा पण let us see let that party get registered first but जावन दी ओके. एकदम बद जालो then let only we can speak something सो हांव एक अशें कन्क्लुजन काडटा तूं म्हणटा की कितें जाता तें पयलीं पळोवया yes आनी मागीर कितें डिसिजन घेतलें तुमी. decision means we will beat the party that is for sure then where is what is that we will explain to the party president so then only And you have a hope that Savi will get a ticket and the president will listen to you. hopefully Hopefully because means hopefully he has to listen to us because we are on the ground with the public okay. so आमची grievances ताणें आयकूंकूच जाय Okay. आणि I hope that the ticket should come to the Congress only in the Wheeling constituency and Benoli also. Okay. सो ह्या हाजेर आमी ही भासाभास थांबयतात. एक सारकें की मेन म्हणटात ते ग्रावंडा वेल्यान वयर वचपाक जाय. वयल्यान साकून ग्रावंडाचेर आपलें डिसिजन हें करपाक जायना. ग्रावंडाचेर कितें जें आसा तें पळोवन डिसिजन घेवपाक जाय. Correct. सदांच हांगा एक एकदां उलटें जाता. वयल्यान सारकें ते विजय म्हणटा आसा ते पॅराशूट करता म्हणून हे आनी ताका लागून निमाणे कडेन कितें जाता ते पॅराशूट केलें ते पॅराशुटा भशेन मागीर काबार जातकीर परत उडून वतात. सो ते जावपाक जायना. आनी दुसरें म्हणटा ते एक काँग्रेसीचे आतां तुका तें आवडटलें काय ना खबर ना पूण काँग्रेस आपले फाटली जे कितें चुको केल्ल्यो न्ही तातूंतल्यान नवे लिसांव शिकना केन्नाय अशें आतां पासून दिसून आयिल्लें आहा. आज तरी शिकचें. शिक्षण म्हणजे अभी सो शिक्षण लिसांव शिकनाचे पूण नाव दिस कमिंग टू द थिंग बट होपफुली दॅट इज गोइंग टू एंड नाव सो आणि दॅट विल गेट स्मूथन. सो आमचो फ्रँकीक म्हणटा की हो सद्याक मातसो जे आमचे पयलीं ते तुका खबर आहा तूं वेळ्ळे म्हणटकीर बावटोळे येता आसतना मातसो पयलीं आवाज बिवाज जाता मातशें घुंवता बारीक घुंवता आनी आता न्ही पूण मागीर ते पावटो काबार ते सारकें एकदम आशिल्ले तशें जाता सारकें मातसो पालो ह्या वटच्यान त्या वटच्यान जाता.
जाता पूण परत मागीर सारकें जाता. रायट तूं म्हणटा की वेडले आनी बाणावले सद्याक कितें चाल चालू आहा ते निमाणे तशें जाग्यार पडटलें. जगेर पडटले. सो इतल्याचेर आमी ही आमगेली भासाभास थांबयतात. देव बरें करूं. आनी थँक्यू. आमचे सगळे पळोवपी आहा तांकांय देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.